सर कालच्या दिसा सांच्या टायमार एक बोवाळ जाल्लो. मिरचे जंक्शन आहा पळय, परवरीम वचपाक ब्रीज आहा पळय स्टार्ट जाता, तेज्या सकयल लँड फिलिंग जालां आनी मँग्रुव्ज कटींग जालां आनी जे कन्स्ट्रक्शनाचे व्हेहिकल्स आहा थंय पार्क जाता. इवन जनरेटराचे व्हेहिकल्स आहा थंय पार्क जाता आनी त्या हितून तुमी सपोर्ट करता म्हणून असो एक हें आयला. हय, काल हांवें तें आयकलां आनी काल हांवें एक बायट दिलोलो एका प्रेसाक. आनी कितें हाडूं न्हू पळय, हें आतां कोण पळय आतां म्हाजें नांव घेता, कोण आतां योगेश म्हणून कितें आयकलां हांवें तेजेर, हांव ताका ओकोना पासून ओकोणटो आनी अशें तो तेणें म्हाजें नांव घेतलां न्हू. हांवें पळय आतां एक कंप्लेन पासून हांवें ड्राफ्ट केल्या तें आयकोन तेजेर आतां हांव कंप्लेन दितलो. तेणें म्हाजें नांव घेतलां म्हणून अशें सांगलां जाल्यार तेणें तो कंप्लेन म्हाजें नांव घेतलां जाल्यार तेजेर म्हाका केस दिवपाची आहा. कित्याक हांव आजून पासून ओकोना कोण मनीस पळय तो. आनीक काशिनाथ शेटये जावं कितें आसूं तें बरें काम करता. केन्नाय लँड फिलिंग करता तें बंद करपाक वा तें बरें करता. कित्याक म्हाकाय लँड फिलिंगेचेर लँड कोणें फील केल्लें, शेतां फील केलेलीं, आगोर फील केल्लें असलें म्हाका नाका. आनी एसेंब्लीनी हांव उलयलो आहा तुका जाय जाल्यार तो व्हिडियोय दिता तुका केन्नाय घालपाक. तशेंच हांवें 2 वर्सां फाटीं हांवें कंप्लेनी दिलेल्यो. कळ्ळें म्हाका कडेन हे पळय कंप्लेनी आहा तुका दाखोवपाक. ही एक हांवें केलेली सरपंचीक, कळ्ळें न्हू. एक 21/12/22 केल्ली. कळ्ळें. तशीच मागीर हांवें एक कॉपी केलेली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मिनिस्टराक केल्ली. कळ्ळें. ती आहा म्हाका कडेन तुका जाय जाल्यार. मागीर आनीक एक हांवें TCP डिपार्टमेंटाक केल्ली. की लँड फिलिंग जाता म्हणून मॅनग्रोव पुरयता आनीक प्रॉपर्टी त्याच लोकेशनान. हांवें सर्वे नंबरूय घातलेले आहा. सर्वे नंबर हांवें तेन्ना एक पाट घाल्लेलें तें सर्वे नंबर 101 सब डिविजन 1. कळ्ळें. त्या हितून मोरोबी पिकेन तीच एरियेक तें. कळ्ळें. तें तेन्नाय घाल्लेलें हांवें. मागीर म्हाका एका पुलिसीकी केल्ली हांवें. पुलिसीकी लेटर केल्ली त्या टायमार. आनीक म्हाका TCPचे मागीर एक्नॉलेजमेंटूय मेळलेलें रिसीप्ट कॉपी की तेणी म्हाजी कॉपी रिसीव केल्या म्हणून. कळ्ळें. आनी हें असलें शेतांनी म्हाका येयलेलें नाका आनी हांव शेतांनी न्हू केन्नाच अशें कन्स्ट्रक्शनाक येवपाक हांव दिवचोय ना आनी म्हाका तसलें लायक ना करपाचें. कित्याक आमच्या मामीन सदांच आमचीं शेतां दोंगर आमचे कालाफांनी सांबाळलेले आहा आनी हिंगासर म्हाका तें तशेंच दवरपाचें आहा. आनी एसेंब्लीन पासून हांव तसोच उलयलोलो आहा. आनी एटलिस्ट हांव तरी असलें एका केन्ना जजमेंट करपाचो ना. आतां ह्या मनशान पळय कोणें नांव घेतलां तें तेणें फॉल्सली नांव घेतलां आनी एका ओको पासून ओकोणटो आनी तेणें तर म्हाजें नांव घेतलां तर तेजेर एक्शन जावंक जाय. आनीक दुसरें कितें आहा, काशिनाथ शेट्टी कितें करता, केन्नाय तो गेलो न्हू ahले केन्नाय व्हडल्या जाग्याचेर वा केन्ना गेलो न्हू तो सदांच न्हू आपणाचो मोबायल आनी तो लायव्ह आसता केन्नाय आनी तो रिकॉर्डिंग करता. हांव नकळो तेणें रिकॉर्डिंग आतां केलां म्हणून हांवें आयकलां तेणें एका मिडियाचेर रातचो एक हांवें तेजो व्हिडियो आयकला की तेणें म्हणलां आपणें रिकॉर्डिंग पुलिसीक दिलां म्हणून. आतां तेंच तो रिकॉर्डिंग तेणें तर अशें घातलेलें अशें सगल्या लोकांक गोमपाक. आनी म्हाकाय गोमपाचें कोण उलयलां कितें उलयलां ते प्रमाणे कंप्लेनी म्हाजी हांव ते भाशेन घालपाचो. म्हाकाय बऱ्याक पडपाचें अशें केलां म्हणून. आतां एक कंप्लेन दिल्या की तेणें पळय तांकां एटॅक केला एक्टिविस्टांक आमच्या काशिनाथ शेट्टी आनी डॉमिनीक म्हणून तांकां एटॅक केला तेजेरूय एक्शन घेवपाक हांवें कंप्लेन केल्या. तें हांव कंडेम करतां. तेणी पळय तें हें केलां तें तेंचेर एटॅक केला तो आनी म्हाजें नांव घेतलां म्हणटा न्हू तेजेर थरय इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय आनी फूल सिरियसली हेजेर एक्शन जावंक जाय. ह्या मनशान कितें केलां तेजेर आनी असलें पळय थिंगासर खडकी कितें दवरता तेजेर एक्शन जावचें. आनी हेजेर म्हाजे कंप्लेनीचेरूय हांवें तशेंच केलेलें. आनी कोणाक अशें कितें असल्या हितून कांय एक्टिविटी करपाक म्हाजे सायडीच्यान हांव केन्नाच तसो दिवचो ना आनी म्हाजी नॉलेजी काडल्यार हांव तेंच्या थिंगा एक्शन घेतलो. आनी हें पळय आतां काशिनाथ शेट्याकी म्हाका तेकाय सांगपाचें कितें आहा केन्नाय कितें जाल्यार तेज्यान केन्नाय म्हाका विचारूंक जाता जावं केन्नाय फोनार विचारूंक जाता. कळ्ळें न्हू. आनी हांव नकळो आतां हें आतां पळय तेणें अशें केलां कळ्ळें. तें अशें तेणें कितें केलां डायरेक्ट तेणें अशें दायलां की आमी सांगलां कशें तेका म्हाजो सपोर्ट आहा तसो. म्हाजो सपोर्ट असल्या कामांक केन्नाच ना आनी केन्नाय फुडें आसचो ना. सर तुमी लँड फिलिंगाचें जें कंप्लेन लेटर केल्लें आहा तें खंयच्या वर्साचें सर? हें आमी केल्लेलें तें पळय हें न्हू 21/12/22. कळ्ळें न्हू. हें पळय हांवें करून दिल्लेल्यो पयल्योच. तेन्ना कसोच एक इन्सिडंट जालो तेन्नाय कंप्लेनी केल्ल्यो. सगळें पळय केल्लें तूं हेजेर पळोवंक जाता पळोवंक शकता तुवें जाय जाल्यार पळय जाल्यार ही सरपंचीक केल्ली. कळ्ळें न्हू. मागीर ही हांवें मिनिस्टराक केल्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. मागीर ही हांवें TCPक केल्या.
TCP डिपार्टमेंट. मागीर हांवें केलेली पुलीस ओल्ड गोवा पुलिसीक केलें. सूर्य खंयच्या वर्सा डेट? ही 12/12/22 तेजेच फावटी आमी सगळ्यांक केलेल्यो. मागीर ही म्हाका TCPच्यान म्हाका एक्नॉलेजमेंट मेळलो रिसिप्ट पावली म्हणून. म्हाजी रिसिप्ट पावली म्हणून तेंकां. हांवें हांगा तेंचो एनवलप लावन दवरला. तो हें पयलेंच हांवें घालून दवरला. आनीक असलें हेका न्हू हांव केन्नाच हें जावंक दिवपाचो ना. आनी हें पळय तेणी थंय गाय मारलें तेंकां पळय मारलें म्हणटा न्हू तें म्हाका लायक जावना आनी हांव तें फूल कंडेम करता आनी म्हाजी कंप्लेनीचेर घाला तेंचेर तें एक्शन तेंचेर घेवचें म्हणून त्या मनशाचेर. आनी हो कोण तो मनीस म्हाकाय पळोवंक जाय. एटलीस्ट तेणी तो व्हिडियो जर आवट केलेलो जाल्यार म्हाकाय कळपाचो मनीस कोण तो. आनी ते भाशेन हांव तितली कंप्लेनी म्हाजी हांव सारकी स्ट्रीक घालपाचो ते भाशेन. म्हणून आतां हांव सद्याक आतां आयज ही कंप्लेन हांव दितलो पुलिसीक तेंचेर. आनी असलें म्हाका जालें नाका खंयसरूच.